जावन आसा एकमाणे मरण येता तें चुकोवंक जायना कोणे देवाचो कोणूच नको देवा विणे जिवितांनी मरून देवाचे येवजोणे पोरमोणे 19 तारीख सेप्टेंबराची 1951 वर्सा रॉड्रिगीस फामिलीन जल्मले मोगाळ मिलाग्रीना ओरे देखरीतीन वाडोयले माय पायच्या उतराड वचोंक ना मिनीनो लागीन काजार जावं पुरी केली ताची सपना मिनीनो लागीन काजार जावं पुरी केली ताची सपना देवान 3 भुरगीं दिली मोगान बांदलेली तांची बाग फुलांनी नेटोयली 2 पुतेक दूद घराची दिवली भेटोयली देवाची बिरां भुरग्याच्या काळजान घातली चिंचोणच्या गांवान जल्मली वास्कोच्या गांवान काजार जाली कोश्त्रास तुवें सोंसूं तिनूय भुरग्यांक वाडोयली भुरगीं तुजी काजार जा ग्रँडमानांनी तुका केली काळीज मोनसा पासलें देखून खुशालकाय भोगूंक पावली काळीज मोनसा पासलें देखून खुशालकाय भोगूंक पावली गेल्यार आयज एक वरोस वता तूं घरा ना म्हणून घरांत उणेपण भोगता उगडास तुजो घोर फामील फुगार जावन रडटा दुनिया सोर्गीचे राज तिका फावो म्हूण मागता मोगाचो ताव जावचो ना काळ
मात्रांनी इस्तोर दिल्याडू उरोयल्या उतरांनी गुंतू तुजी दावूय नात्रा रोटाची तू काळजांतांची गेली तुटू अकस्मात माय गेली म्हूण सांडू सुस्कारपी सोडटात रोडू अकस्मात माय गेली म्हूण सांडू सुस्कारपी सोडटात रोडू सुस्कारपी सोडटात रोडू